दोन दुतांच्या इतिहासावेले वाचप. भावार्थ्यांचो जमा एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो. आपणा लागीं कितें आसलें तें फकत आपणाचेंच म्हूण कोण समजनासलो, कित्याक तांचे लागीं आसलें तितलेंय तीं भागा दवरतालीं. दोन दूत व्हडा बोळान सोम्या जेजूच्या पुनर्जिवनपणाक गोवाय दिताले आनी तांकां सगल्यांक व्हड मान आसलो. तांचे मदें कोणाक कांय उणें आसलें. जांचे लागीं भाटां वो गोरां आसलीं तीं विकून तांचे दुडू तीं हाडटालीं आनी दोन दुतांच्या पांयाशीं दवरतालीं आनी मागीर जोणेकल्याक आपापल्या गरजे प्रमाणें हे दुडू वांट्टालीं. जुजे नांवाचो सिप्रुसाचो एक लेवीत आसलो. ताका दोन दुतांनी बार्नाबास म्हणजे धीर दिवपी म्हूण नांव घालें. ताचो एक भाटाचो कुडको आसलो, तो ताणें विकलो आनी दुडू हाडून दोन दुतांच्या पांयाशीं दवरले. सोम्याचें उतर, देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. पदवेची आंगवस्त्रां सर्वेस्पोर नेसला. आपल्या पेंगटाक ताणें बोळाचो पट्टो बांदला. सभाब, वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. सगलो संवसार तुवें हालो ना तसो थीर केलाय. अरोमाक थावन तुजें सिंहासन गोट उबें आसा. सासणाक थावन तूं आसाय सर्वेस्परा. जबाब, वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. तुजें उतर कदींच हालो ना बदलना. सर्वेस्पोर सरोसोर सर्वेस्परा, तुज्या घरांत फांगतली पवित्रताय. सभाब, वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. मनशाच्या पुताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, नव्यान जल्मूंक जाय अशें हांवें तुका म्हणलां देखून तूं अजाप जावं नाका. वारें आपणाक जाय थंय शिल्यान मारता आनी तूं ताचो आवाज आयकताय, पूण तें खंय तावन येता वो खंय वेता तें तूं नकळय. जो कोण आत्म्यांतावन जल्मला ताचें सवें तशेंच घडटा. निकोदेमान ताका परत म्हणलें, हें कशें जावं येता? जेजून ताका जबाब दिलो, हांव तुका सत सांगतां, आमी जाणाव तें उलयतां आनी आमी देखलां ताची साक्षी दिता, पूण तुमी आमची साक्षी मानून घेनात. तुमकां संवसाराचे वस्तूंची खबर सांगता तेन्ना तुमी सत मानिनात. सर्गींचे वस्तूंचे खबर सांगीन तर तुमी ती कशी सत मानशात? सर्गार तावन देंवलोल्या आनी सर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच सर्गार चडूंक ना. जसो मोजेजान अरोण्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या समेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक
पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो तेणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर खास्तींचे फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोवन जावंक देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये वाकाळणी तुका क्रिस्ता. नियाळ सासणीक जिवीत. नियाळाक आदार. आयच्या शुभ वर्तमानांत अशें मेळटा, जसो मोजेसान अरोण्यांत सोरोप उबारलो तसोच देव मनशाच्या पुताक उबारतलो. अशें पुताचेर भावात ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणीक जिवीत मेळचें म्हूण देवाची येवजण. जिवितांत उप्रासतल्या वायटा विघ्नाचेर जैत व्हरोन भावात कोळावून फुडलें पावल काळजीदारपणान मारूंक खुरीस एक व्हरतें हात्यार आमकां क्रिस्ती मनशाक. पूण जायते पावटी खुर्साचेर नदर मारून जिवीत फुडें व्हरूंक विसरतात आनी निराशीपणान भावात थीर कळोवचे बदलीक देवा कडच्यान पयस वेतात. पूण जेजू आमकां सासणीक जिवीत बासायता. जी कोण बारान आनी कश्टान जियेतात ती म्हजेशी येयात आनी तुमकां समाधान दितलो म्हूण परगोडटा. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, कितेंय जावं खुर्साचेर थीर नदर धरून भावाटान जिवीत जिवया.